खड्ड्याचो त्रास जाला पळय लोकांक पळय कशे त्रास जाता लोकांनी म्हाका दिसता पडोन तांकां इंजर्ड करपाची कामां कित्याक तुका त्रास जालो न्हू म्हाका त्रास जालो हय तें म्हणटा आतां पडटो जालो पळयलां हांवें पळयलां तुका अशें खूब जाण पडटा हांगासर जाणा सरकार हांगासर कांय करिना करिना कितें तर करूंक जाय कित्याक टू व्हिलरांक चड त्रास जाता पळय आतां व्हडान पडले कळना तें उदकान कांयच कळना मागीर खंयसून काडपाक कितें ती कळना आतां अशी तूं सुशेगाद आहाय पळयता म्हाका सो आहाय तरी पडटा कितें पळय लोकांक पळय कितले त्रास जाता हांव पळयता स्लो रावले सुद्दां हांगा कळना खंय खड्डे आहात ते कितें आनी लोक पडटात तेच्या पयलीं आमी पळयल्यात लास्ट इयरूय पळयलां हांगासर लोक कशे पडटात ते हेच्या वयर परते ते सेम प्रॉब्लम आहा 4 रस्त्या वरसून जो कुचेलो उडयला ज्या जाग्यार 4 रस्ते एक कामोले गेला स्ट्रेट एक लेफ्टान सड्यान गेला आनी एक रायटान हो रोड जो साईबाबा देवूळ हायवेक तेकला त्या रोडाचेर आहा वार्षिक हांगासर खड्डे पडटात आतां आनी बरेच व्हडले खड्डे पडलेले आहा गाडयो आपटतात आनी उदीक भरल्यार कांय कळना आतां हांव खूब वगत हांगा उबो आहा पळय कितें जाता तें पळय नेळे कोणाक हांगा कांयच कळना पळय हांगा पळय कितें जालां तें हें फाटल्या फावटी हे पेवर्स घातलेले हांगासर म्हणल्यार तें म्हाका दिसता सारकें जावंक ना काम पळय एक वर्सूय जावचें ना ते वरयल्यात आनी हो रस्तो नेरो रोड हो हांगासर हेवी व्हेहिकल सगळे तरेच्यो गाडी एवडेन चलतात हय हय सेम परिस्थिती लास्ट इयर जालेली तेच्या पोरूं जाली तेच्या पयलीं जालेली म्हाजे फाटल्या फावटी हांगा कितलेच व्हिडियो जाले आतांय व्हिडियो पळय चालू हेजेर आतां पळय आतां दनपारचो टायम हो वरां 3 जाल्यात आनी तरी ट्रॅफीक पळय मागीर सांजची मागीर सकाळची ट्रॅफीक हांव पळोवच नाका हॅलो हय हे पळय होणके डेलीचे आतां करतले कितें आतां सरकाराक काडपाचें आमी आतां अशें म्हापशान आतां सगळ्याकूच जाला आतां खड्डे वाडत आहात आमी हांगा आतां जो रोड हायवेसून कुचेले कनेक्ट जाता जो म्हापशान कनेक्ट जाता आनी आतां आयच्या दिसाक हो सामको बिजी रोडूय आसा त्या बिजी रोडाची आमी परिस्थिती पळोवंक शकता कितें जाल्या ती म्हाका दिसता आमचे जे टेंडरिंगाचें काम आसता आनी जे आमचे कॉन्ट्रॅक्टरांचे जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आपलो रोड जावं कितें काम कंप्लीट केल्या मागीर तेजे मेंटेनन्स करपाचें तेका टायम पिरियड आसता तेची परफॉर्मन्स गॅरंटी आमी म्युनिसिपालिटी जावं PWD जावं खंयचीय अथॉरिटी आमी जेन्ना टेंडर करता तेन्ना एक परफॉर्मन्स गॅरंटी आमी घेता तेंचे कडसून सो ही परफॉर्मन्स गॅरंटी युटिलायज करून रस्त्याचे मेंटेनन्स आनी अपकीप करपाकूच जाय आनी ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता आमचे जे कावन्सिलर आसा जावं जे इंजिनियर आसा हेंच्यांनी फॉलोअप करपाक जाय आमचो जो हांगासरलो कावन्सिलर आसा बायडकर आनंद बायडकर लास्ट इयर आमी दोगूय हांगा उबे आसले जेन्ना हें काम चालू आसलें आनी एक्चुली हांगासरले जे सगळे लोक आसा ते खूब वर्सां खूब टायम रावल्लो रस्तो केन्ना हॉटमिक्स जाता तशेंच 2 कडेन वॉटर लॉगिंग खंय जाता थंय पेवर घालून घेतल्या तरी आसतना आयज दिसून येता की सबस्टँडर्ड काम केल्ल्या कारणाक रस्तो तर ऑलमोस्ट सगळोच आमी पळयला तर 3 कडेन व्हांवून गेला आनी पॉटहोल सामके व्हडले वणके पडले आनी त्या वणक्यान आयज नाइलाजान हांगासरले लोकलांनी पेवर टायल घालून आपली सोय करून घेतल्या कित्याक अशें रेग्युलरली आमी पळयता की जेन्ना अशो कंडिशन जाता रस्त्याचो तेन्ना मेंटेनन्स करपाक खंयचीच अथॉरिटी जावं इंजिनियर जावं कोण
येवन पळयना आनी त्या खातीर गाडयो डॅमेज जाता, लोकांची हेल्थ खराब जाता, फाटीक प्रॉब्लेम जाता लोकांच्या. ह्या खातीर आयज लोकांनी हांगा पेवर घालून खड्डे भरोवन घेतले. पण म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टीन मातशें हेजेर लक्ष दिवचें. आनी हांव मागता की आमचे चेअरपर्सन आनी जे इंजिनियर आसा तेंच्यांनी मातशें येवन हांगा इन्स्पेक्शन करून एक टेम्पररी कितें तरी सोल्युशन मे बी ग्रॅवल घालून नाल्यार कितें तरी घालून हांगा दिवचें. कित्याक हो सामको बिजी रोड जाला सद्या. आनी हायवेसून हो कनेक्ट सगळ्या जे आमचे शिवोले सायडीक जावं म्हापसा सायडीक कनेक्ट जाता हो रोड. आनी ती वीथ कमी आसल्या कारणाक ऑलरेडी हांगा ट्रॅफिक कंजेशन खूब जाता. त्या भायर हांगा ड्रेन्स ना. सो आतां जो आमचो नवीन ओडीपी येवपाचो आसा त्या ओडीपीन मातसो रोडूय वायडन करून तेका दोनी सायडीक ड्रेन आनी एक सायडीक फुटपाथूय दवरचें. कित्याक हांगा लोकांक खूब इनकन्विनियन्स जाता कशें दिसता. आनी टेम्पररी हांगा येवन एज सून एज पॉसिबल अर्जंटली म्हाका दिसता हे खड्डे जे जाल्या तेका कितें तरी सोल्युशन आमच्या इंजिनियरान आनी जे आमचे चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर तेंच्यांनी येवन मातशें अर्जंटली करचें. हे आतां दुसऱ्या जाग्यार मातसो सकलसून आमी वयर येयले. थंयसरूय सेम जालेलें आहा. लास्ट इयर हेंच जाल्लेलें हांगासर. तेज्या पयलीं हेंच जाल्लेलें. मदीं हांगा पेवर्स घातलेले. फाटल्यान एक आहा थंयसर पेवर्स घातल्या हांगासर जातालें तें जावंक ना, पडोंक ना. Beep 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 beep.